तुमकां खबर आसा, आयच्यान 55th international film फेस्टिवलचें इनॉग्रेशन जाता. तेज्या निमतान तुमकां सांगूच्याक खूब खोशी दिसता की साखळे हांगासर कॉलेज ग्रावंडाचेर हांगा म्हाज्या फाटल्यान पिक्चर टायम म्हणून बलून टायप एक बारीकशें थिएटर घेतला, एसी थिएटर, फुल्ली 120 तेची कॅपेसिटी. आनी हांगा डेली फाल्यांच्यान 8 दीस, एक 28 तारखे पर्यंत, सकाळी 9 ते 6 पर्यंत बरी पिक्चरां, बरे दर्जेदार पिक्चरां हांगासर दाखयतली वयतली. आनी फूल एसी थिएटर आसा, 120 तेची कॅपेसिटी आसा, कळ्ळें न्ही? सो सगळ्यांनी, सगळ्या साखळेच्या रसिकांनी हो जो पयले फावटी हांगा बरो एक उपक्रम, बरो एक ऑपॉर्च्युनिटी आमकां सगळ्यांक साखळेकारांक आमच्या सीएमान हांगा मुद्दम हांगा हाडलेली आसा, तिजो लाभ घेवचो सगळ्यांनी. आनी ह्या इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलची सगळ्यांनी आपलो एंटरटेनमेंट आपूण स्वता घेवचें आनी बाकीच्यांकूय सगळ्यांक सांगचें की हेजो ते उपभोग घेवचो म्हणून. Thank you. Free of cost आसतली. आनी हें जें आसा, ह्यो फिल्म फेस्टिवलचें हांगा फ्री ऑफ कॉस्ट, कळ्ळें? सो सगळ्यांनी बऱ्या पद्दतीन हांगा थिएटर फाटल्यान ह्या आयज तेजें इनॉग्रेशन आसा आनी फाल्यां सकाळीं 8ांक सीएमाचे आसून ह्या थिएटराच्या, ह्या बारीकशा हांगा थिएटरला तेजें इनॉग्रेशन जातलें. तेन्ना सगळ्यांनी तेजी नोंद घेवची. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.